नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक किरणाचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांतले नुस्तेमारे वयली बंदी सोपोवन गोंयचे नुस्तें बाजारांत ये मेरेन. फुडल्या 15 दिसां खातीर हेर राज्यांतल्यान नुस्तें आयात करपाचेर बंदी आसतली असो निर्णय सरकारान घेतला अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. मंगळारा सांजे गवो रेडो दिसून लेगीत काळोख जाल्ल्यान ताका धरूंक रान खात्याक अपेस. रेड्याक धरपाची सगळी तयारी जाल्ल्यान आनी गवो जखमी आशिल्ल्यान ताका धरूंक वेळ लागचो ना अशें रान खात्याचें म्हणणें. पर्यावरणाक सरकाराचोच चड धोको आसा. मोपा विमानतळाच्या सुवातेर लाखांनी झाडां आसून लेगीत ती मारपाक मेळची म्हूण ते विशींची माहिती सरकारान लिपोवन दवरली असो आम आदमी पार्टीचो आरोप. आतां खबरो विस्तारान. सद्याक गोंयांत नुस्तेमारीचेर बंदी आसा. ताका लागून गोंयच्या नुस्त्या बाजारांनी गोंयच्या नुस्त्याची पुरवण उणी आसा. फक्त न्हंयेंतले आनी दर्यांत 500 मिटरां भितरलें रापणेचें नुस्तें मेळटा. देखून सद्याक फार्मेलिनाचो जो वाद चल्ला ताका विराम दिवंक फुडले 15 दीस हेर राज्यांतलें नुस्तें आयात करपाचेर बंदी आसतली आनी ते विशींचे आदेश बुधवार सांजे मेरेन पावतले अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी सांगलें. आयज पणजेंत हे विशीं घेतिल्ले खाशेले पत्रकार परिशदेन ही माहिती दिली. गोंयांतली नुस्तेमारी बंदी सोंपतकीच गोंयचे नुस्तें बाजारांत आयले उपरांत झेलांतल्या नुस्त्याची गरज पडची ना. गोंयकार झेलांतल्या नुस्त्या परस ताजें नुस्तें घेवंक पसंत करतात. ही बंदी 1 ऑगस्टाक सोंपता. देखून 3 ऑगस्ट मेरेन हेर राज्यांतल्यान गोंयांत नुस्तें हाडपाचेर ही बंदी घाल्या अशें मुख्यमंत्री पर्रीकार हांणी सांगलें. कमी प्रमाणांत आसलें तरी सद्याक मुड्ड्योश्यो, गांथनी, सुंगटां अशें नुस्तें मेळटा. हें नुस्तें पुरायेन सुरक्षीत आसा अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. हे वेळार फॉर्मलिनीच्या विशयांत वचूंक तांणी न्हयकार दिलो. एकूच गजाल अनाउंस करपाक हांवें मुद्दम आपयल्ले. सगळे गेल्या 4-5 दिसांचे नुस्त्याच्या संदर्भांत जी चर्चा चल्ल्या त्या संदर्भान हांव सगळ्या विशयाच्या भितर न वता गोंय सरकार एका निर्णया कडेन आयिल्लें आसा. तें म्हणजे इम्पोर्ट जें नुस्तें आता तें इम्पोर्ट नुस्तें जर आमी 15 दीस धरतू ताजी इम्पोर्ट करपाक बंदी घाली जाल्यार हो प्रश्न आपोआप सुट्टलो. कारण 1 ऑगस्टाच्यान गोंयचे ट्रॉलर्स हे दर्यार वचून नुस्तें हाडून विकूंक शकता. त्यामुळे अशें पयच्यान हाडलेलें नुस्त्याक व्हडलीशी आवश्यकता नासतली. त्यामुळे आयच्यान सांची सरकाराची ऑर्डरूय येतली ह्या संदर्भांत इम्पोर्ट करपाक गोंयांत नुस्त्याचेर बंदी आसतली. सद्याक FDA लागीं नुस्त्याचे तपासणे खातीर फावो तितली मनीसबळाची तशेंच तंत्रीक गजालीची सुविधा ना. ह्या मदल्या काळांत ही तांक FDAन उबारूं येता. उपरांत वेळोवेळी अश्यो तपासणी FDAन करूं येतात अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. हाचे फुडें फळ भाज्याचे बाबतींत लेगीत अश्यो तपासण्यो करपाचे निर्देश आपणे दिल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली. सी, फीश इज अ स्टेपल फूड. सो लेट FDA सेट अप प्रॉपर फॅसिलिटीज इन द मीन टायम टू एन्श्युअर दॅट टेस्टिंग इज डन रेगुलरली अँड फ्रिक्वेंटली. सो लेट कॉन्ट्रोवर्सी डाय डाऊन, लेट FDA सेट अप प्रॉपर फॅसिलिटीज अँड दे वील चेक आफ्टर. There are chemicals used sometimes, not always, to reap bananas, mangoes. So that also has been, I have told them to tighten that also. Do random checks also. Prima Khatir, Chalchitra Patrakar Mahesh Vaingankar, Panji. सत्तरीच्या रानांनी गवा रेड्यांची सुलूस घेवपी वाळपयच्या पथकाक मंगळारा सांजेच्या सुमाराक गवा रेडो दिशिल्लो. ताका बेसूद करून धरपाची सगळी तयारी करता म्हणसर काळोख जाल्यार ताका धरप शक्य जालें ना. पूण बुधवारा सकाळच्यान ताचो सोद घेवंक परती सुरवात जाल्या अशें रान अधिकारी कुलदीप शर्मा हांणी सांगलें. सांजेच्या 4:30च्या सुमाराक पथकान कळयल्या उपरांत वाळपय तशेंच हेर कडल्या पथकांक तांच्या सगळ्या आवतांसयत आनी बेसूद करपी वखदांसयत आपयले. पूण सगळी तयारी जाता म्हणसर काळोख जाल्ल्यान ताका धरप शक्य जालें ना. सकाळी तो गवो त्या जाग्या वयल्यान गेलो. पूण हो गवो जखमी आशिल्ल्यान तो चड पयस वचूंक शकचो ना. अजून मेरेन तो दिसूंक नासलो तरी आमी पुराय तयारीन आयल्यात आनी तो रोखडोच सापडटलो अशें रान अधिकारी शर्मा हांणी सांगलें. गॉड डिसायडिंग हुआ तो वैसे ही जैसे मैसेज जो फॉरेस्ट गार्ड्स और रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर वालपोई की टीम जो परमानेंटली डिप्लॉयड है इस एरिया में उन्होंने इंटीमेशन हमें दिया
उसके बाद हमने अपने नज़दीकी अन्य रेंजेस से स्टाफ को बुलाया है, जिसमें कॉलम रेंज का स्टाफ है, कोंडा रेंज का स्टाफ है, और उसके अलावा बोंडला से भी स्टाफ आया है और केरी रेंज से भी स्टाफ आया है। तो क्योंकि शाम को उसकी साइटिंग और उसका इन्फॉर्मेशन हमें 4-4:30 बजे के बाद मिला, और उसके बाद उसको एनिमल को ट्रिंकुलाइज करना और उसको ले जा पाना संभव नहीं हो पाया, तो हम सुबह उसको एनिमल को लोकेट करके उसको ट्रिंकुलाइज करने की कोशिश में यहाँ पहुँचे थे। हमारी पैराफिनिलिया पूरी टीम सब कुछ बोंडला से टेक्निकल पर्सन्स और डॉक्टर्स सब हमारे साथ अवेलेबल हैं, लेकिन इन द मीन टाइम वो रात में ही गौर उस पर्टिकुलर लोकेशन से मूव कर गया है, और सुबह से लेके हम 6 बजे से यहाँ पे कॉम्बिंग ऑपरेशन चालू किया हुआ है। अभी तक हमारी जो 4 टीमें जंगल में गई हैं, 3 टीमें उनमें से वापस आ चुकी हैं, जिनका कहना है कि उनको साइटिंग अभी फ़िलहाल नहीं हुआ। 1 टीम के कुछ सदस्य जो हैं उनका आना बाकी है, जिसको हम इंतज़ार कर रहे हैं। एज सून एज द रिपोर्ट कम्स, जैसे जैसे हमें सूचना आती है उसके बाद की कार्रवाई वैसे की गई, अन्यथा हमारी टीम पूरी तरह से यहाँ पे रेडी है। आम्ही रान अधिकाऱ्यांक ह्या गव्या रड्याचेर नदर दवरूंक सांगितली, पूण तांणी ती दवरली ना। तांणी हे विशीं बेपरवाय केल्ल्यान तो गवो रेडो रातचो रानांत फुडें खंय तरी गेलो, अशें जिल्हो परिशद वांगडी प्रेमनाथ हजारे हांणी सांगलें। तेंच्यांनी तेजेर वॉच दवरलें ना, आमी सांगलें शेपाक तेजेर वॉच दवरा, गार्ड थंय डिपूट करा, गार्ड तेंच्या फाटल्यान, आनी तेजी गवो रेडो खंय वयता थंयसून तो तुमी तुमची टिमी सगळी येसर तुमी तेजेर वॉच दवरा म्हण, कित्याक तांकां टँकलायज करपाक तेंची टीम येवपाची आसली, आनी टँकलायज करपाक तांकां ती जागा आनी टायम जाय आसलो म्हणून, त्या खातीर तेंच्यानी तेजेर वॉच दवरलेलो, गवर्नमेंट खंय आतां आसा तो कळटलो आसलो, पूण मातसो तेंच्यानी तेजेर हें केलें, त्या खातीर गवर्नमेंट रातचो खंय तरी रानांत परत गेलो। त्या नंतर आयज सकाळीं मॉर्निंग ते त्यानंतर राती हांवें डीसीपा कडेन कॉन्टेक्ट केलो, आनी तांकां कॉन्टेक्ट करून सांगलें गवर्नमेंट हांगा आसा, आमी पळयल्लो आसा, ताका ती खबर कळयली, तेणें सांगलें आपूण अर्ली मॉर्निंग हांव येता म्हणून। सकाळीं परत तेंच्यो सगळ्यो टिमी हांगा येयल्ल्यो आसा, बोंडलासून टीम येयल्ली, आनी तेंच्यांनी ऑपरेशनाक स्टार्ट केल्ले, 4 टिमी केल्ल्यो, 4 कडसून टिमी आतां परत रिटर्न येयल्ल्यो आसा, तांकां खंयच दिसूंक ना गांव रोड परत। आतां प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार दिनेश करपे वाळपय। सरकार मोपा विमानतळा खातीरचे जमनींत झाडां नात ती पडींग जमीन अशें नियळांत सांगता, आनी दुसरे वटेन झाडां कापपाची परवानगी मागता, हें कशें असो प्रश्न विचारून पर्यावरणाक सगळ्यांत चड धोको सरकाराचो आसा असो आरोप आम आदमी पार्टीचे सिद्धार्थ कारापुरकार हांणी केलो। बुधवारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। सरकारान मोपा विमानतळा खातीरचे जमनी विशींच्या आपणाल्या नियाळांत ती जमीन पडींग थंय झाडां नात अशें म्हळां, पूण प्रत्यक्षांत 54,676 झाडां कापपाची परवानगी सरकार मागता, हें कशें असो प्रस्न विचारून ह्या जाग्यार लाखांनी झाडां आसात पूण ती मारपाक मेळची म्हूण सरकारान हें लिपोवन दवरलें असो आरोप कारापुरकार हांणी केलो। ते खातीर हो अहवाल परतो करचो अशी मागणी तांणी केली। एअरपोर्ट बांदपाक जमीन घेतली ते सांगतात, आनी सगळ्या तांच्या रिपोर्टान EIA रिपोर्टान सुद्दां बरयल्लें आसा की थंय झाडां चड ना म्हणून, चडशे बॅरन लँड आनी कांय ना, बुशीज आसात म्हण, ल्हान ल्हान झाडां, काट्याची झाडां अशीं आसात, आनी अशें हें एनवायरमेंट थंय। पूण आज थोडे दीस पयलीं तुमी आयकलां आसतलें सरकारान 54,676 ट्रीज कापपाक परमिशन मागलां। आतां हें परमिशनाचें सायन कोणें केल्या? IFS कुलदीप शर्मा, आर तो फॉरेस्ट ऑफिसर। फॉरेस्ट ऑफिसर म्हणटा तो कोण आसता? जे फॉरेस्ट राखून दवरता, आमचें फॉरेस्ट रान फुडल्या जनरेशनाक प्रोटेक्ट करून दवरपी असलो ऑफिसर आसता न्ही। पूण हे आतांचे ऑफिसर ह्या सरकारान आसात, ते फक्त झाडां कापूंक सोदतात। हांगा लाखांनी झाडां आसात मोपा एअरपोर्टाचे सायटीचेर, पूण हें लिपोवन दवरलें। कित्याक लिपोवन दवरलें? की EIA रिपोर्टान तर हें मेन्शन केल्लें हीं झाडां आसात, जाल्यार आमकां परमिशन मेळपाना न्ही। EIA परमिशन मेळपा खातीर हीं सगळें लिपोवन दवरलें। हीं झाडां कापूंक मेळचीं म्हूण सरकारान नवो कायदोय केलो, तातूंत झाडांची व्याख्याच बदल्ली अशें कारापुरकार हांणी सांगलें। हीं झाडां कापूंक, कमी दाखोवपाक आनी सगळें रान नश्ट करपाक नवो कायदो काडलो तांणी। माडाक जेन्ना तण म्हणलें तेन्नाच आनी एक कायदो आयलो, आनी तो कायदो कितें सांगता? पयलीं 5 सेंटीमिटर डायमिटर गर्त झाडाची आनी हायट 1 फूट म्हणल्यार तें झाड आशिल्लें। आतां नवो कायदो आसा 10 सेंटीमिटर डायमिटर आनी 1 मिटर हायट। सो हातूंत कितें जालें? जायतीं झाडां आमी रोयतात, जे आतां हे वनमहोत्सव करतात, फोटो काडून पेपरार बी घालतात न्ही,
ते फोटो ते कांयच ना, ती झाडूच न्ही. गोवर्मेंट कितें म्हणटा, झाड म्हणजे 10 सेंटीमिटर आनी 1 मिटर. सो ताज्या सकयल कितें झाडां आसा तें तुका परमिशन सुद्दां नाका, अशेंच कापून उडयात. म्हळ्यार तुमी झाडांची ल्हान भुरग्यांक सुद्दां अशेंच मारूंक परमिशन दितात, तुमी कायदोच तसो करतात की मारपाचें भुरग्यांक मारपाचें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. गोंयांत चडशे सगळेच लोक नुस्तें खातात, ताका लागून गोंयांत फार्मेलिनांत आशिल्लें नुस्तें येवंकूच फावना. अशें आसत जाल्यार तांकां भायल्या भायर धांवडावंक जाय, हे खातीर सरकारान कडक अशें धोरण आपणावंक जाय, अशें मत कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी उक्तायलें. हाचेर मुख्यमंत्र्यांनी अदीक लक्ष दिवंक जाय. FDA'न पयलीं तपासणी केली तेन्ना तांकां फॉर्मेलिन सापडलें, उपरांत कितें तरी घुस्पलें अशें जावंक फावनाशिल्लें. जर तर ते चुकले आसत जाल्यार तांचेर कारवाय जावंक जाय अशें आमदार काब्राल हांणी सांगलें. सरकाराचे FDA जाले, लोक सरकाराचे सगळे सरकाराचे गव्हर्मेंट सेवट म्हणटा तांकां, ताका सरकाराचे लोक म्हणटा. सिट्युएशन पळोवपाक जाय आमकां कितें प्रॉब्लम, आनी जे असले कोणें कितें केलां जाल्यार मागीर तेणी चोवपाक जाय. कित्याक प्रिलिमिनरी रिपोर्ट म्हाका दिसता तो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट दिल्लो, तेजेर ट्रेसीस मेवले म्हूण दे वेंट फॉर फायनल रिपोर्ट. थंय खंय ते मागीर कितें तरी जालें, पूण इफ इट इज रॉंग तेंकां सस्पेंड करपाक जाय. म्हाका आय डोंट नो वाय दे शूड बी केप्ट. आनी फॉर्मेलिन फीश म्हणटा गोंयांत येवपाकूच जायना. आनी तेजेर म्हाका हांव असेंब्लीन आसा, हांव सांगतलोच फॉर्मेलिन म्हणटा येवपाक जायना. आमी नुस्तेकार, नुस्तें खावपी सगळे लोक, आनी फॉर्मेलिन खावपाचें आमकां ना. आमकां जर फॉर्मेलिन खावपाक बेश्टे फॉर्मेलिन घातले, नुस्त्याचेर आमकां फॉर्मेलिन नाका. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साईश उडेलकार, सावड्डें. आतां घेवया एक वेवसायीक विसो. विसवा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. दाबोळी मतदारसंघात वेगवेगळ्या खात्यांची कामां कशी चल्ल्यात आनी खंय पावल्यात ताचो आढावो घेवंक दाबोळीचे आमदार माविन गुदिन हांणी वेगवेगळ्या खात्यांच्या अधिकाऱ्यांची बसका घेतली आनी तांकां फावो ते निर्देश दिले. हातूंत भौशीक बांदकाम खातें, वीज खातें, भलायकी खातें, मामलेदार कार्यालय, नगरपालिका कार्यालय तशेंच पुलीस अधिकाऱ्यांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या दिसांनी पावस पडटा, ताका लागून मतदारसंघातल्या जायत्या रस्त्याचेर फोणकुलां पडल्यांत, ताका लागून लोकांक भोव त्रासूय जातात. देखून रस्तो विभागांत ते 2 सप्तकां भितर पुरोवपाचे आदेश दिल्यात अशें मंत्री गुदिन हांणी सांगलें. तशेंच कांय कडेन उदकाचे प्रस्न आसात, ताचे विशीं कितें करपाचें ताचेय निर्देश दिल्यात अशेंय तांणी सांगलें. सगळ्यांक खबर आसा ह्या दिसांनी सगळे कडेन पॉटहोल्स जाल्ले आसात आनी ताका लागून आमकां खूब क्रिटिसिजम येता आनी लोकांचेय बीन सारके आसा. कसले आमी रस्ते करतात, प्रत्येक पाटी धुवन वचपाचे. ताका लागून 2 विकां भितर जे जे पॉटहोल्स म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, PWD हांवें इन्स्ट्रक्शन दिलां, जाता तितले बेगीन ते पॉटहोल्स फिलअप करून लोकांक त्रास जावपाक नाका. एक ड्राय स्पेल मातशें मेळ्ळें पॉटहोल्स भरपाचे. आनी आमी प्रत्येक भोंवन जॉन खंयचे एरियान ते पॉटहोल आसात तेंकां डिटेल्ड स्पॉट दिल्लो आसा. सो मागीर तेंकां डॉजींग करपाक मेळना, आमकां खबर नासली हिंगा पॉटहोल नासले म्हूण. साण उदकाचो वो सिवरेजीचोय प्रस्न आसा, पूण कांय कडेन लोक आपणालें साण उदक थेट खळयांनी सोडटात ताचे विशीं कारवाय करूंक सांगलां. तशेंच लोकांक सिवरेजीची जोडणी दिवपा विशीं निर्देश दिल्यात अशें मंत्री गुदिन हांणी सांगलें. आतां थोडे आमचे नदरे अशें हाडला की थोडे लोक सुयेजूय जे आमचे ड्रेन्स आसता पावस आसा म्हूण सुयेजूय सोडटात. वेन इट हॅज कम टू आर नोटीस की इतले घाण प्रमाणान लोकांक घाण खावपा सारके लोक असल्यो कर्ण्यो करता. हांवें हेल्थ डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्ट केला, पयले सुवातेर चीफ ऑफिसराकूय इन्स्ट्रक्ट केला, यू रायट टू द हेल्थ डिपार्टमेंट. हेल्थ डिपार्टमेंट शूड रायट टू इलेक्ट्रिसिटी एन्ड वॉटर डिपार्टमेंट टू डिसकनेक्ट वॉटर एन्ड इलेक्ट्रिसिटी ऑफ दोज हू आर लिव्हींग सुएज इन द ड्रेनेज. दाबोळी मतदारसंघात विजेचोय प्रश्न आसा. कांय कडेन वीज आपालिपा खेळटा, कांय कडेन झाडां कापूंक नात, जाल्यार कांय कडेन उणी वोल्टेज येता. ते खातीर 3 नवे ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाचें थारायलां. तशेंच हेर गरजेचीं कामां करपाचेय निर्देश दिल्यात अशें मंत्री गुदिन हांणी ह्या वेळार सांगलें. तशेंच पोन्ने प्रकल्प जे प्रलंबीत आसात ते पुराय करपा विशीं चर्चा जावन निर्देश दिल्यात अशेंय तांणी सांगलें. 2 ऑगस्ट म्हणल्यार फुडल्या म्हयन्यांत 3 न्यू ट्रान्सफॉर्मर आमी आनी कमिशन करतात. म्हणजे आमी लायटी बाबतींत लो वोल्टेज खूंय जावपाची आसा, खूंय नवीन घरां येयल्लीं आसा आनी
लोक येऊन रावपाचे आसा हे आम्ही ॲडवान्स प्रिपरेशन करता. त्याका लागून चडशे आमचे वोल्टेज प्रॉब्लेम होईना. पण तरी असताना जे कडेन लोकांची कंप्लेन येता तिंगा सुदार हाडपाक आम्ही कामां हातीन घेतलेले आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. मुरगांवचे नगराध्यक्ष दीपक नायक हांणी आपणाल्या पदाचो दिल्लो राजिनामो फाटीं घेतला. आपणें वैयक्तीक कारणा खातीर राजिनामो दिल्लो, पूण नगरसेवकांनी मुख्यमंत्र्या वांगडा बसका घेतल्या उपरांत मुख्यमंत्र्यांनी आपणाक सद्याक तसोच राव म्हणपाचें सांगलें अशें नायक हांणी सांगलें. एक्चुली प्रेशर बी तसो कांयच नासलो म्हाका. हांवें म्हाज्या वैयक्तीक कारणाक लागून हांवें रेजिग्नेशन दिल्लेलें आनी रेजिग्नेशन दिवन हांवें सगळें इवन म्हजे ऑफीस हांवें क्लियर केल्लेलें. पूण आमकां म्हाका आयज सकाळीं मनोहरभाई सी एमान आपोवन सांगलें की तुमी आनीक थोडे दीस एक चेअरपर्सन म्हणून काम करा आनी मागीर जेन्ना टायम येता पळय तेन्ना आपूण आमदून हांकां तेन्ना रिजायन करया. समज कोणाक दुसऱ्यांक चान्स दिवपाचो आसा जाल्यार मागीर करया. सद्या पसून म्हाका कंटिन्यू करपाक लायलें. सेकेंडली म्हाका दोनूय एम एल एन सुद्दां म्हाका विचारलें की तुमी रिजायन कित्याक दिल्लें काय म्हणून. इवन कालोसान म्हाका विचारलें बाबा कित्याक दिलें तुमी विदावट आमकां सांगिनासतना. इवन म्हाका आमच्या मिलिंद नायकान विचारलें की आमकां सांगिनासतना रिजिग्नेशन कित्याक दिल्लें. सो हांवें एक्चुली रेजिग्नेशन दिल्लें पळय तें कोणाचें कन्सर्न घेयनासतना दिल्लेलें. सो हेच्या पुढे समज हांव रेजिग्नेशन दिवपाचो जाल्यार म्हाका दिसता हांवें एम एल ए आनी सी एमाक कन्सर्न करूंक हांव रेजिग्नेशन दितलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. एका गोडेमुताची पिडा आशिल्ल्या मनशाक रातीच्या काळखांत उक्ते सुवातेर मुतलो म्हण वास्को पुलिसांनी उखलून व्हरून पुलीस ठाण्यांत वायट वागणूक दिल्या उपरांत ह्या मनशान शारांत सरकारान अदीक मुतार्यो वा टॉयलेटी पुरोवच्यो आनी उपरांत उक्त्यार मुतपाच्या वा शौच करपाच्या आड कायदो लागू करचो अशें म्हळें. हे विशीं आपूण मुख्यमंत्र्यांक पत्र बरयतलो अशेंय तांणी सांगलें. 49 वर्सां पिरायेच्या रामचंद्र कामत ह्या दुकानदाराक बुधवारा राती 10:45 सुमाराक वास्को पुलिसांनी धरलो. तांच्या वाहनांत तांकां अक्षरशा कोंबल्या उपरांत ठाण्यांत व्हरून तांकां वायट वागणुकूय दिली. कामत हांणी आपूण गोडे मुताचो पिडेस्त, ते भायर 2 दिसां पयलीं बिकाची शस्त्रक्रिया तांचेर जाल्ली ह्यो गजाली सांगून लेगीत पुलिसांनी एका नागरिकाक अशी वायट वागणूक दिवप समान न्हय अशें कामत हांणी सांगलें. 11 जुलय हांव रातचे 9:20 सुमार हांव शॉपा वयल्यान घरा कडेन वतालो. वाटेर म्हाका कडकडीत मुतपा जालें. हांव काळखान थंय हेजे कडेन सामको हांव मुतलो. कडकडीत जाल्यार मुतलो. हांव डायबिटीक पेशंट घरा वचपाक पावना. तेंची खंयच्यान सुमो येयली म्हाका हेजे भाशेन घातलो भितर आनी डायरेक्ट पुलिसांत हाडलो. पुलिसांत हाडलो उलोवपाक सांगता थंय कोणी पियासे आसलो. पियासाचें नांवय खबर ना. ताका सायडीन दवरून म्हणपालो. आनी तुज्या घरा कडेन कोण आहा? भाव आहा. ताका सांग म्हणपालो आर सी बूक घेवन यो. पळय म्हणपालो ते चेडवाक कोणाक कॉन्स्टेबल लेडी कॉन्स्टेबलाक सांगलें हेचे पेपर कर उडय म्हणून भितर. आं भितर उडयला हाडून घातलो. डायबिटीक पेशंट म्हाका समजूंक ना चल बरें आहा. तुमी तुमचो कायदो करता सायब करता सगळें बरें करता. म्हाजें एकूच सांगपाचें आहा गोवोरमेंटाक तुमी बाबा 100-200 मिटराचे टॉयलेट तरी बांदा मरे. ते टॉयलेटीन वचना आनी भायर मुतला जाल्यार तुमी धरा. टॉयलेट ना कांय ना तुमच्या आसल्या पेशंटान खंय कितें करपाचें? अर्द मुतपा जालें तेड्डेन मुतपाचें? हांव म्हाजी कितें मिस्टेक आसलो सांगा. हांवें सांगपाक म्हाज्या फ्रेंडाक धांवन रिक्वेस्ट केल्लें तरी तेणें आयकूंक ना. म्हाजें गोवोरमेंटाक सांगपाचें हांव सीएमाक आतां बरयतलो सोडचो ना. सीएमाक बरयतलो. तुमी पयलीं झगले बाबा खंय खंय टॉयलेटी अरेंज करा मागीर असलो कायदो काडा मागीर हाडून भितर उडया लोकांक. तुमची टॉयलेटी ना कांय ना कांय ना आनी वयलो वयल्यान डायरेक्ट लोकांचे एक्शन घेता ते आमच्या आसल्या पेशंटाचेर डायरेक्ट. हे आतां तरी मातशें स्टॉप करा. लोकांक सोंसोवपाचें बंद करा. इतलेंच रिक्वेस्ट आनी कांय ना. सीएम साहेबाक तेंच सांगपाक सोदता. आमच्या आसल्या पेशंटाक तरी सोडा. रिक्वेस्ट केल्या तरी सोडा. उक्त्यार मुतप हो एक गुन्यांव आनी पुलिसांनी आपणालें काम केलां अशें वास्कोचे पुलीस निरीक्षक नोलास्कर रापोज हांणी सांगलें. ओपन डिफिकेशन इज एन ऑफेन्स अंडर 34 ऑफ आयपीए एंड वी हैव डन आवर ड्यूटी. कायदो हो मनशा खातीर केला, मनीस कायद्या खातीर न्हय. तेन्ना परिस्थिती पळोवन पुलिसांनी वागूंक जाय आशिल्लें. आपूण डायबिटीसाचो पिडेस्त आसा हें सांगून लेगीत पुलिसांनी एका जाणट्या नागरिकाक अशी वायट वागणूक दिवप हें समान न्हय. पुलिसांनी आपणालें काम नक्कीच करचें, पूण तारतम्य बाळगून करचें
देखून गोंय पुलिसांक हाचे विशीं सारकें प्रशिक्षण दिवप गरजेचें आसा अशेंच म्हणचें पडटलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. 15 जुलयाक मडगांवां फांतोडेर एकल्याक सुर्यान गंभीर रितीन जखमी करून उपरांत फरार जाल्ल्या 6 जाणां मदल्या 4 जाणांक धरून मडगांव पुलिसांक येस आयलें म्हणपाची माहिती मडगांवचे पुलीस निरीक्षक कपील नायक हांणी दिली. आयतारा फांतोडेर 3 सुमाराक आकेच्या उजो पालोवपी दळाच्या इमारती लागसार राजा तलवार, विपुल, गोकुल, पांडे, सादीत आनी आनीक एकल्यान मकबूल खान हाचेर सुर्यान हल्लो करून ताका गंभीर रितीन जखमी केलो. उपरांत हल्लेखोर फरार जाले. पुलिसाचे चौकशेंत ते एल्लापूर कर्नाटक हांगा आसात म्हणपाची माहिती मेळ्ळ्या उपरांत तांकां पुलीस पंगडान थंय वचून सांपडायले. तलवार, विपुल, पट्टारी, सादीक, अहमद शेख तशेंच दामोदर जनाप्पा नायक हांकां ताब्यांत घेतले अशें निरीक्षक नायक हांणी सांगले. So during the investigation, we are on the track of the accused. And yesterday, we got a clue that the accused are at Ellapur, Karnataka. So my team, headed by Suraj Gaons, LIP staff Gorakhnath Gaons and Bablu Jore, proceeded to the Ellapur and managed to nab the 3 accused who are there at Ellapur. That is Raja Talwar, one Vipul Pattari and Sadiq Ahmad Sheikh. So along with these accused, one more person was detained, that is Damodar Janappa Naik, who was accompanying him, and they disclosed that he was also involved in the said crime. मजगती मकबूल खान हो गंभीर रितीन जखमी जाला आनी ताचेर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत आयसीयूंत उपचार चलतात म्हणपाचें ताणीं सांगलें. दुस्मानकायेक लागून हो हल्लो जालो असो अदमास आसा. तलवार हो एक हिस्ट्री शिटर आसून ताणें आनीक जायते गुन्यांव केल्यात अशें निरीक्षक नायक हांणी सांगलें. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. गोंयांतले नुस्तेमारेवयली बंदी सोंपोवन गोंयचें नुस्तें बाजारांत ये मेरेन फुडल्या 15 दिसां खातीर हेर राज्यांतल्यान नुस्तें आयात करपाचेर बंदी आसतली असो निर्णय सरकारान घेतला अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. मंगळारा सांजे गवो रेडो दिसून लेगीत काळोख जाल्ल्यान ताका धरूंक रान खात्याक अपेस. रेड्याक धरपाची सगळी तयारी जाल्ल्यान आनी गवो जखमी आशिल्ल्यान ताका धरूंक वेळ लागचो ना अशें रान खात्याचें म्हणणें. पर्यावरणाक सरकाराचोच चड धोको आसा. मोपा विमानतळाचे सुवातेर लाखांनी झाडां आसून लेगीत ती मारपाक मेळची म्हूण ते विशींची माहिती सरकारान लिपोवन दवरली असो आम आदमी पार्टीचो आरोप. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9637969244 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.